मुखेल वळ स्वर्गार्थान देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. नियलाक आदार. एक ओस्तोरी दिसपोटी पिडेंत पडटाली. सदांच घरांत तांच्या शांती सुशेग नासलोलो. तांच्या पीपीसी वांगड्यांनी तिका मिसांत वांटो घेवंक बरें कुमसार करूंक उस्कायलेलें. दिसपोटी मिसांत वांटो घेवन जेजू आपल्या जिविताचो उंडो हें सत मानून घेवंक सेवेचें जिवीत समुदायांत जिवंक गरजेचें. गायनाचो जेलो D23 ह्या गितांत अशें मेळटा. जिविताचो उंडो हांव पियोंक येवचें तानेल्यारू, जिविताचो उंडो हांवूय खावंक येवचें मुखेल्यारू, मनशाक म्हजेर भावार्थ देंवल्यार केन्नाच ताका लागची ना तान, मनीस म्हजे सोरशीं आयल्यार तोवूय केन्नाच भुकेचो ना. जेजू म्हणटा, म्हजेर विस्वास दवरतात ताका कसलीच तान लागची ना. जेजू आमचे कुडीची न्हय पूण आत्म्याची तानीची कबर करतालो. जेजू तांची तान भागयतालो पूण तांकां सांगतालो, देखून आपलें मांस आनी आपलें रगत दिवंक आशेतालो. दर दिसा मिसा बलिदानाक मनशाच्या वावरांत केल्लो उंडो सोरो जेजूचें मांस आनी रगत जाता. सदांच मिसांत वांटो घेवन आमची कुडीची आनी आत्म्याची तान भागोवंक जाय तेन्नाच आमकां कुशलकाय फावो जातली. आमच्या आत्म्याची आमी परामर्श करतात काय? मागणें करून आनी बायबल वाचून आमच्या आत्म्याची तान आमी भागोवंक जाय. देवाचो आनी आमचो संबंद सदांच घोट आसूंक फावो. हो जिविताचो उंडो आमकां एक दीस स्वर्गार पावयतलो म्हूण आमी सत मानता. म्हजो ताराव, जेजूच्या मासा रगताचेर म्हजो बावार्थ वाडयतलो.